थंयसर एक भयणीक विशेष कश्ट दूख असले रेतेरी घेवन रडोन आसले आनी रेतेरीचे अकरेक ताणें म्हळें ताचो घोव HIV AIDS जावन सरलो, ताका 2 जाणां भुरगीं आसात, घोवान सांगूंक बसना ताका HIV AIDS आसा म्हणून. उपरांत जावंक बरो जीव कातकान मेलो, या त्या पिडेन तो मेलो. मेल्या उपरांत डाक्टरान तिका म्हळें तुकाय ती पिडा आसा, देखून तूंय चड वाचनाय, देखून तूंय मरताय. तें सगळेंच कांगाल जालें, निराश जालें, देस्पर जालें, ताका जीव कातकान मरया म्हण जालें. पण देवा करगांव कोणें ताका रेतेरी काडलें, रेतेरीन ताका बुजवण मेळ्ळी. आनी थंयसर म्हज्या लागीं उलयत आसतना, कावन्सिलींग करता आसतना हांवें ताका म्हळें जिवीत देवाच्या हातांत आसा, तूं भियेनाका, जिवीत देवाच्या हातांत आसा. डाक्टरान म्हळां जावंक पुरो तूं 6 म्हयन्या भितर मरताय, तुजो घोव HIV AIDS जावन 1 वर्सा भितर मेलो, पूण तूं जियेतलें, तुज्या 2 जाणां भुरग्यांक शिकप दिवन बऱ्या फुडारा पळयतलें. आनी तितल्या ते आनीक चड रडोंक लागले आनी म्हणालें हांव गांवांत ल्हान व्हड जाल्ली, म्हाका गोतूच ना, बंबयंत बरो शिकलोलो, बरो कामार आसलो, वेपार वैभव कसो म्हणून हांव हांगासर आयलीं, काज जालीं. हांगासर आयल्या उपरांत कळ्ळें ताका जायते रीण आसलें, जायते वायट संवय आसले, सोरोय पियेतलो म्हजो न्हवरो. आनी आतां म्हजो घोव मेल्या उपरांत म्हजेर कांय बिरमत नासतना म्हज्या घोवाची भयण्यो, भाऊ आनी तेजी आवय बापूय सगळीं मेळून म्हाका घरांतले भायर घालूंक पळयतात आनी म्हाका घरांतले भायरच वचूंक सांगलां, गांवां वचूंक सांगलां भुरग्यांक. आनी हांवें कितें करचें, गांवांक वचूंक म्हाका लज दिसता, मातनी बेजार जाता, खंत जाता, म्हजी पिडा आसा. ताजे वयल्यान म्हज्या आवय बापायनी कितल्या कश्टांनी म्हाका ल्हान व्हड केलां आनी हांवें कशें परतून तांच्या घरा एक वजें जावन वेचें. देव बरो दीस दिवं तुमकां समेस्तांक. संतसेम त्रिंदादीक मान करून दिव्यवाणी लायव्ह मागण्याचे कार्यक्रम आमी आरंभ करया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. सोम्याचे नांवी आमचो आधार, ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. सर्वेस्पर तुमचेय सवें आसो आनी तुमचेय सवें आसो. अधिक मोगाचनो संतसेम त्रिंदादीक मान करया. संतसेम त्रिंदादीक अर्गां होबळाप दिवन स्तुती करया आनी संतसेम त्रिंदादीचें आराधन करया. गव्यांत तें गीत आयल्या बापा तुजे चरणी करच्याक स्तुती आराधन. आमच्या दैवी कलोरित्र मंदिराचे कांताराचे बूक दैवी गायना कोंकणी भक्ती गितां हातूंत पेज नंबर 26, पेज नंबर 26, 20 आनी 6, कांतार नंबर A11, A11. तुमकां हो बूक जाय जाल्यार तुमी ऑर्डर करिये दैवी कलोरित्र मंदिराक, वय फोन करियेत या ऑनलायन तुमी ऑर्डर केल्यार तुमच्या घराच येतात हे बूक. आयल्या बापा तुजे चरणी करच्याक स्तुती आराधन. आयल्या बापा तुजे चरणी करच्याक स्तुती आराधन. देव तूं आमचो भोवदयाळ, सर्पण करता नमस्कार. देव तूं आमचो भोवदयाळ, सर्पण करता नमस्कार. हालेलुया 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 हालेलुया. प्रार्थोया. भोवमोगाळ सर्गीच्या बापा, आमी तुका अर्गां आनी होबळाप दिवन तुजी स्तुती आराधन आमी करता. हर एक उत्तीम देणे आनी श्रेश्ठ दान तुजें थावन आमकां ह्या संवसारांत लाभता. तुजेर आमची दीस लावन ह्या दिव्य वाणी मागण्याच्या कार्यक्रमांत आमी वांटो घेता. आम्हा समेस्तांक सगळ्या संवसारभर आसलेल्यांक एकाच कुटुंबांत तुज्या मोगाच्या वेंगेन तुवें वेंगलाय. तर तुज्या मोगांत सदांच रावूंक, तुज्या उतरा प्रमाणे जियोंक तुज्या पवित्र आत्म्यान आमकां अभिशेक कर. आम्हा समेस्तांच्या सर गरजांनी तूं पाव. जो जियेता आनी रासवड चलयताय सासणाच्या सासणाक
आमेन. देव बरो दीस दिवन तुमकां समेजता. कशीं आसा तुमी सगळीं? मोगाचें नांव म्हाका वर्तो संतोश तुमकां हर एकल्यांक दिव्य वाणी लायव्ह ह्या मागण्याच्या कार्यक्रमांत पळोवं. खंडीत जावन देवान तुमकां संवसाराच्या स्थापने आदींच वेंचलां आनी तुमच्या आवयच्या गर्भांत आसतनाच ताणें तुमकां नांवान आपयलां. तुमी ताका मोगाची आनी तुमचेर ताजी नदर सदांच आसा. तर मोगाचें न्हू, आज देवाचें उतर आमी व्हडा भक्तीपणान आनी व्हडा उमेदीन नियाळ करया. आमी घेवया यहोशुआचो बूक 3 वसोर 5 पयत पुस्तकांत यहोशुआचो बूक 6वो बूक जावन आसा. इट इज द 6th book in the Holy Bible. And in this book, Joshua chapter 3 verse 5, the word of God says, "Purify yourselves, sanctify yourselves, and the Lord God will do wonders in your midst." तुमकांच तुमी पवित्र करून घेया आनी सर्वेस्पोर देव तुमच्या मदें वर्ती अजाप आनी विस्मितां करतलो. वय मोगाचें न्हू, आमकांच आमी देवाक समर्पण दिता आसतना कितलीं अजापां विस्मितां जातात. मोगाचें न्हू, हाका हांवूच एक साक्ष जावन आसा. म्हज्या जिवितांत हांवें जायते अनुभव केला. हांव बॉम्बे आसता आसतना थंयसर एक भयणीक विशेश कश्ट दूख आसले रेतरी घेवन रडोन आसले आनी रेतरीचे अकरेक ताणें म्हळें ताचो घोव HIV AIDS जावन सरलो. ताका 2 जाणां भुरगीं आसात. घोवान सांगूंक बसना ताका HIV AIDS आसा म्हणून. उपरांत जावंक बरो जीव घातकान मेलो. ह्या त्या पिडेन तो मेलो. मेल्या उपरांत डाक्टरान तिका म्हळें तुकाय ती पिडा आसा, देखून तूंय चड वाचनाय, देखून तूंय मरताय. तें सगळेंच कांगाल जालें, निराश जालें, देस्पर जालें. ताका जीव घातकान मरया म्हण जालें. पण देवा करगांव कोणें ताका रेतीर काडलें. रेतीरीन ताका बुजावण मेळ्ळी. आनी थंयसर म्हज्या लागीं उलयता आसतना, कावन्सिलींग करता आसतना हांवें ताका म्हळें जिवीत देवाच्या हातांत आसा, तूं भियेनाका, जिवीत देवाच्या हातांत आसा. डाक्टरान म्हळां जावंक पुरो तूं 6 म्हयन्या भितर मरताय. तुजो घोव HIV AIDS जावन 1 वर्सा भितर मेलो. पूण तूं जियेतलें. तुज्या 2 जाणां भुरग्यांक शिकप दिवन बऱ्या फुडारा पळयतलें. आनी तितल्यार तें आनीक चड रडोंक लागलें आनी म्हणालें हांव गांवांत ल्हान व्हड जाल्ली, म्हाका गोतूच ना. बॉम्बेंत बरो शिकलोलो, बरो कामार आसलो, वेपार वैवर कसो म्हणून हांव हांगासर आयलीं, काज जालीं. हांगासर आयल्या उपरांत कळ्ळें ताका जायते रीण आसलें, जायते वायट सवय आसले, सोरोय पियेतलो म्हजो न्हवरो. आनी आतां म्हजो घोव मेल्या उपरांत म्हजेर कांय बिरमत नासतना म्हज्या घोवाची भयण्यो, भाऊ आनी तेजी आवय बापूय सगळीं मेळून म्हाका घरांतले भायर घालूंक पळयतात. आनी म्हाका घरांतले भायरच वचूंक आनी सांगलां, गांवा वचूंक सांगलां भुरग्यांक हाडून. हांवें कितें करचें? गांवाक वचूंक म्हाका लज दिसता, मात न्ही, बेजार जाता, खंत जाता, म्हजी पीड आसा. ताजे वयल्यान म्हज्या आवय बापायनी कितल्या कश्टांनी म्हाका ल्हान व्हड केलां आनी हांवें कशें परतून ताच्या घरा एक वजें जावन वेचें. हांवें म्हळें जर तर तूं तुकाच देवाक समर्पण दिताय, देव तुजो बाप, तो तुका सणिना, तो तुका सण घालिना, तो तुज्या जिवितांत वर्ती अजापां विस्मितां तो करतलो. आनी सर्वेस्पर देवांस म्हणान गी, वय हांव तुज्या जिवितांत आसले पर्वत समतळ करतलो. हांव लोकडाचे आडांबे मोड उडयतलो, पितळचे वंडी फूड करतलो. लिपोवन दवरलेली संपत्ती आनी गुपीत दिरवी हांव तुका दितलो. इजाया प्रवादीचो बूक 5 वसोर 2 आनी 3 वळ. Isaiah chapter 45 verse 2 and 3 हें भयण पातयेलें आनी पातयलें आनी ताणें मागण्या येवं सुरू केलें. मागण्यान ताका भरोसो मेळ्ळो, धैर्य मेळ्ळो, बुजावण मेळ्ळी. दीस वेताना ताची HIV AIDS पिडा, ताचे कुडींत आसली ती पिडा गूण जावना, पूण ताची लक्षणां उणें जावंक सर जालें. पयलें ताका विशेश पोटांत केल्लें उरनातलें, जिरवळ आनी उदकाडे जातालें, ताप येतालो आनी आंगांत विशेश दूख येतली, मरता तशें ताका सगळें भोगतालें. पूण एक फावटी मागण्याक आयलें, मागण्याचेंच वखद ताका सांगत आस डाक्टर लागीं जें वखद काण घेतलें, पूण पिडेची लक्षणां नपयस जावंक सुरू जालीं. ताजे लाग बरी भलायकी आनी तें शिकलेलें. बॉम्बेन ताका एक काम मेळ्ळें. सांगत आस हांवें थोड्यांची ताका वळख करून दिली, तांणी ताका इल्लें कुमक करूंक सुरू केली आनी तें एका भाड्याच्या घरांत रावून त्या भुरग्यांक ल्हान व्हड करूंक लागलें. जायते ग्रेस्काय आसले ताच्या माय, मांव, भाव, गांवाचे भाव भयणींनी ताका घरांतले भायर गेले. पूण मोगाचें न्हू, हें सवकास काम मेळ्ळें, कामाच्या जाग्यार प्रमोशन ताका मेळ्ळें आनी सवकास ताणें ताचें व्हडलें एक घर काणयलें, उण्या मलार 2 लाखांक त्या दाळा. पूण मोगाचें न्हू, आज त्या घराक 60 लाखाचे वयर मोल आसा. सांगात आस 2 भुरग्यांक ताणें बरें करून शिकप दिवन आतां बऱ्या फुडाराक ताचे धुवो पावल्यान. पूण ताच्या मावाडची मांव सरलो सुरवेर, उपरांत सासूमाय सरली, ताच्या उपरांत एक देर सरलो, भावो सरलो, नणन सरली. मोगाच्यान त्या कुटुंबांत वीद वावळीस जाली. त्या घोवा गेल्या कुटुंबाची सगळीं मरण पावल्या. पूण हे मोगाच्यान आपल्या भुरग्याक सांगता अपुर्बायन जीवन आसा. कित्याक? देवाचें उतर आयकून
देवाच्या हाजरपणान ताणें ताकाच पवित्र करून घेतलें, म्हणजे आपणाकच देवाक समर्पण दिलें. देवान मोगाच्या न्हू ताज्या जिवितांत वर्ती अजाप आनी विस्मिता गेली. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. गांवांत एकलो भाव आसा, ताका ताज्या जिवितांत एका चेडवान ताका मोस केलो. तो बरो शिकलेलो, बऱ्या कामार आसलो, देखून एका बऱ्या चेडवाचो मोग ताणें केलो. पूण त्या चेडवान अकरेचे घडी ताका घात केलो. ते म्हणाले, ना म्हजी आवय बापूय म्हणटात म्हाका आनकी बरी सैरीक आसा, तुज्या की चड शिकलो अशें ताणें सांगूंक नुसो आसलें. तुज्या की चड शिकलो, चड क्रेस्त बरो, हांव ताज्यार कास जाता, तुज्यार कास जायना, तूं दुसऱ्यान चेडूं पळय. ओ जीव घात करून भायर सरला. पूण मोगाचें न्हू देवाकर कांदेवी कलो रितीन मंदिराक आयिल्लो. आतां लगभग एक 15 वर्सां जालीं आयलो. आनी थंयसर म्हजे लागीं कावन्सिलींग काडून घेवन म्हजे लागीं उलयता आसतना तो रडतालो, फादर अशें आसा म्हणून आमी चिंतूंकच ना. हांवें म्हळें संवसारांत सर तराचे मनीस आसा, देंवसराचे प्रभाव खाली उलयतात, पूण तूं ताका बगशी आनी देव तुका व्हरतो फुडार दितलो. तुकाच तूं पवित्र करून घे, तुजें जिवीत देवाक समर्पण दी, देवाच्या 10 उपादेश समर्पण जिये. पयलीं तूं जियो न्हय, ताज्या मोगार पडलोय आनी ताज्या सांगाता तूं रावलोय. वय तें तुवें केल्ली चूक, पूण आतां तूं वळखता एक बरें कुमसार जा. देव तुका बक्षिता मात न्ही, देव तुज्या जिवितांत अजापां करतलो. आनी मोगाच्यान आज तो म्हाका म्हणटा देव ताज्या जिवितांत अजापां गेली, कित्याक हांगासर येवन ताणें ताकाच पवित्र कर. तस मोगाच्यान देवान ताजेर आशिर्वाद घालो. ताजें दूख बुजलें, ताणें ताका विश्वासघात केल्या त्या चेडवाक बगसूंक की ताका देवान कृपा फोव केली. आनी 1 वर्स जायची जाल्यार ताका एक बरी सैरीक आयली, बरें चेडूं मेळ्ळें, देव बिरान तिचें मागण्याचें. आनी ताजें सांगाता तो काजो जाल्या उपरांत दोगांय सांगाता मेळून काम करूंक लागली. दोगांय सांगाता वचून इस्रायल वचून सयत तांणी काम करून जायत तितलें जोडलें. गांवांत आतां जायत तितली आस्त बदीक आसा. दोगांय भुरग्यांक बरें करून ते ल्हान व्हड करना आसात, बरें शिकप दिवन आसात. आनी सांगातास मोगाचें न्हू तांचें बिझनेस बऱ्या तरान जावन आसा. केदार देवी गेलो रितीन मंदिराक येवन देवाक अर्गांनी होगलाव दितात. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, होसाना. मोगाचें न्हू जोशुआ देवाचेर पाती येता. देवान सांगली ती उतरां, वय तूं तुकाच पवित्र करून घे आनी लोकांक सांग, लोक तांकांच पवित्र करून घेवन दी, तांकांच समर्पीत करून दी देवाक. देव तांच्या मदें अजाप आनी विस्मिता करतलो. मोगाचें न्हू जोशुआचो बूक हांवें व्हडा मोगान हांवें वाचचो मात न्ही, व्हडा भुक्तीपणान वाचचो मात न्ही, व्हडा प्रेरणान हांवें वाचचें. कित्याक थंयसर जायतीं अजाप आसात. पूण म्हज्या नियाळाक आयिल्ली, म्हज्या कामानाक आयिल्ली 7 थंयसर अजाप आसात. पयलें अजाप जावन आसा थंयसर मुखार जॉर्दानाची न्हंय भरोन वमतोन वळटली. ह्या दिसांनी बारी पावस ह्या वर्सांनी देवाक अर्गांनी होगलाव दिवया. सगळ्यांनींतल्यान उदकच उदक. जॉर्दानी न्हंय त्या वर्सा लुवण्याच्या वेळार विशेष भरोन वळटली की. इस्रायल परसा लगभग 40 वर्सां पयलीं करून इजिप्तांतावन बसयल्या गांवाक लागीं येवन पावल्या. मुखार जेरिको शहर आसा, ताजे उपरांत तांचें इस्रायल बसयलो गांव आसा. पूण हांगा तांकां जॉर्दान न्हंय कशी उतरोवची तांकां व्हड भिरांत आकांत दिसली. आनी त्या वेळार देवान तांकां म्हणलें पवित्र करून घेया. आनी उपरांत सल्ल्याची आर्क पेट वयले याजक मुखल्यान वचून थंय जॉर्दान न्हंयत पांय पयलें दवरून दी. त्या दाळा जॉर्दान न्हंयचें उदक वाट सोंड दितलें म्हण. आनी थंयसर आमी वाचता, थंयसर जोशुआच्या बुकान 3ऱ्या वर्सां 14व्या वळीर तावन 17वी वळ पर्यंत सल्ल्याची आर्क पेट व्होवन वेचे याजक म्हळ्यार सल्ल्याची आर्क पेट म्हळ्यार पवित्र पुस्तक. पवित्र पुस्तक त्या काळार आमकां पवित्र पुस्तक ह्या पेपरार रुपार आसा, पूण त्या काळार पवित्र पुस्तक सल्ल्याच्या आर्क पेटेच्या रुपार आसी. आनी ती वयतले याजक, तसो अर्थ देवाचें उतर वाचून ते नियाळ करून आपणाकच पवित्र करून घेतले याजक. जोशुआच्या बुकान 1ल्या वर्सांत 9व्या वळीर आमी वाचता. जोशुआ चॅप्टर 1:9 धर्मशास्त्राचें हें उतर सदांच तुज्या वंटांचेर आसोनी आनी दीस आनी रात ताचें ध्यान कर. तें पाळचे खातीर तुज्या काळजान तें जगोवन दवर. तेन्ना तूं तुज्या सर कामांनी तूं सुफळ जातलोय आनी हर एका संगतींनी तूं जैत जोडटलोय. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. जोशुआ पातये लागलो, इस्रायल परसा पातयेली. सल्ल्याचे आर्क पेट वयले ते याजक तांचो पयलो पांय जॉर्दान न्हंयक दवरतस थंयसर आवराचें उदक आसल्यार आराफाता लागीं एका वंडे बरें उबें रावलें. त्या व्हाळाचें उदक, आवराचें उदक एका वंडे बरें उबें रावचें. सकयलें उदक आराबाक वळोन गेलें. आराबा म्हळ्यार अरेबियन सी, आमचो दर्यो, आनी इस्रायलाचो दर्यो एकच, सी ऑफ अरेबिया. आनी ताका तें उदक वळोन गेलें. सुक्या धरणीर लोक उतरालो. हें पयलें अजाप जावन आसा. दुसरें अजाप जेरिकोचो पतन या जेरिकोचो पाडाव. आमी वाचता जोशुआच्या बुकांत 6व्या वर्सांत जेरिकोचो पागोर लगभग एक 10-12 फीट रुंद आसलो, एक 10-12 फीट उबार आसलो. भोव बळवंत मजबूत पागोर जेरिकोच्या रायान आनी तेंच्या लोकांनी
रावळ्यारा भोंवतणी लगभग एक 12 किलोमीटर जाग्यार तांणी बांदलो. ताचे भितर रावळेर आनी सशस्त्र ते सैनीक पागोराच्या वयर तांचे तीर घेवन तांचे भाले घेवन आनी तांची व्हडले व्हडले तालवार आनी अस्त्रां घेवन थंयसर ते आसले. आनी आतां इस्रायल परचेन बसयल्या गांवां पावचे जाल्यार जेरिकोच्या शहराचेर जैत वरीचेच सर्वेस्पर देवान जोशुआ मुखांतर तांकां सांगलें. सगळ्या लोकांक 6 दीस जेरिकोच्या पागोराच्या भोंवतणी लागशिल्ल्यान न्ही, कित्याक सैनीक आसा भोव पयशिल्ल्यान. भोवाडो काडूंक सांग, 1 दीस न्ही, 2 दीस न्ही, 6 दीस. आनी 7व्या दिसा 7 फावटी ताणें भोवाडो काडिचे आनी 11 तांणी दुचाची बोपाट मारिचे, हालेलुया होसान्ना म्हणून. आनी तेन्ना जेरिकोचो पागोर कोसळटलो. पळय मगो 6 दीस न्ही, सांग आतां 7 दीस. थोड्यान म्हाका विचारची, रे तर कितले दीस फादर? हांवें सांगचे कितले दीस करूं आतां? वय एक वर आयल्यार पुरो गी. हांवें म्हळें 1 वर घाल्याक अर्दे वर पावनाय तुका. म्हाका रेतेर म्हळ्यार कशें? इस्रायल परचेक बसयल्या गांवाक व्हरून पावयची जाल्यार देवान 40 वर्सां तांकां काडली. कित्याक काडली? ती इजिप्तांत आसतना ते गुलामपणाक काल आसले. गुलामपणांत काल करतले, गट्ट सोरोप येतले, बेबते जातले, गाळी शिराप दितले, पोसदे उलयतले, व्याभिचार निश्कळपण तांचे थंय रमोन गेल्लें. पितीसपणां, माट, मंत्रां, मम्ब्या पुजा, मुर्ती पुजा, अदृश्य दुरादृश्यांचे, गाळी शिराप दिवचे, झगडचें, लोगाड काडचें एकामेकाक, मोस करचो, दोगो दिवचो, विस्वासघात करचो, दुनियाक सांगून दिवचें त्या कामागारा विशांत ह्या कामागारान, ह्या कामागारान त्या कामागारा विशांत एकामेका लपडे करून घालोवचे आनी दुनियान तांकां दोगांयक लागाड काडचें. असलें सगळें चलतलें. आपल्या भुरग्यांक सयत देवाक बली दितले. म्हणजे तसली पितीसपणां तांचे मदें आसली. देखून केवळ बसयल्या गांवां पावल्यार पावना, तांचें मन बदलाचें, तांचें काळीज बदलाचें, तांचें जिवीत रुपांतर जायचें. 40 वर्सां एका तरेची रेतीर ती आकाशान मान्ना देवयता देव. पळया देवाचेर पातचे न्ही तरेची. कडपतावन उदक येवंक साध्य ना, कडपतावन उदक येवचें करता देव. आनी देवाचे उपादेश पाळिनांतल्यांक विकाळ सोरोप तांकां ग्रास येतात. अशें तरी लोकांक सोकास तरबेती दिवन बसयल्या गांवाक वेचाक तांकां योग्य केलें देवान. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. आतां तशेंच त्या जेरिकोच्या पागोरा भोंवतणी 7 दीस भोंवडो काडीचे. म्हळ्यार रेतीर आयिल्ल्या वेळार आमी म्हणचें तुमी मावून रावाचे, मोबायल बंद करचे. थोड्यांक मोबायल बंद करूंक नाका, उलोवचें बंद करूंक नाका, खबरो उलोवचें बंद करूंक नाका. थोड्यांक रेतीर घेवचे, सकाळीं येवन सांजेर घरा वचोचें. मोगाच्यान ती रेतीर जायना. रेतीर करीचे जाल्यार मोबायल बंद करचे, कोणा कडेन उलोवं नजो, पळय सक्रामेंत आमकां वेळ करचे, आवाज कर नजो. पण 11 दिसा मात्र व्हडल्या ताळ्यान हालेलुया प्रेज द लॉर्ड सांगाचें. सक्कड लोकांनी सांगाता, 20 लाख लोकांनी हालेलुया प्रेज द लॉर्ड होसाना म्हणून 100 दीस मौनपणान रेतेर केल्या उपरांत तांणी बोब मारता आसतना जेरिकोचो पागोर सगळो कोसळ्ळो. असो कोसळ्ळो की सगळो धरणी भितर गेलो. तो आड पडलो जाल्यार ताच्या वयल्यान वचून कितले कस जाताले. धरणी भितर गेलो देखून सामातट्ट जालें. सामाताळ जालो जागो. सक्कड लोक भितर गेलो आनी जेरिकोचे शहर तांचे स्वाधीन केलें. तिसरें जावन आसा मोगाचें सूर्य सयत रावलो. जोशुआच्या बुकान 10व्या वसरान 12व्या वळेंत 14वी वळ पर्यंत आमी वाचता. जोशुआ चॅप्टर 10 वर्स 12 to 14. मोगाचें सूर्य कित्याक रावता, वेळ कित्याक रावता? तांच्या दुस्मानाचे जैत व्हरूंक देव तांकां अधिक वेळ दिता. हांवें केदाळे एकल्याची साकसांगची हांगासर एकलो साक सांगता. तो आयलो, ताका MBAत बरें मार्क्स काडून बरें काम मेळचें म्हण आसलें ताका. तेदोळ पर्यंत PUCन बरें मार्क्स काडले, 10व्यान बरी मार्क्स काडले आनी BBA म्हळ्यार बॅचलर ऑफ बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशनान बरें मार्क्स काडले. 3 वर्सां MBAन पयले वर्सा बरें मार्क्स काडले. सेकंड वर्सा ताका हाय डिस्टिंक्शन येवंक ताका मन 85-90% मार्क्स येवचे आनी बरें काम मेळचें म्हण. पूण जालें कितें, एग्जामाक 1 हप्तो आसलो, रजा आसली. त्याच दिसांनी ताका ताप आयलो. आस्पत्रेक गेलो. लगभग 5 दीस आस्पत्रेंत आसलो आनी आतां एग्जामाक 2 दीस आसात मात. आनी तो बरो जाल्लो दैवी केलो. रेतन मंदिराक आयला. हांगासर येवन म्हणटा, फादर म्हणजे ह्या वर्सा एग्जामाक बरो जावचें ना आनी हांवें बरयल्या बरें मार्क्स मेळचे ना. कित्याक हांव ताप आस्पत्रेंत न्हिदलो, हांवें बुकां पडून हांवें म्हळें तूं देवाचो भुरगो केदाळ्यान रेतीर येताय, केदाळ पयत पुस्तक वाचता न्ही. पळय, देव सूर्य रावयल्लो, देव तो वेळ रावयल्लो, वॉच आमचे कितें घडयाळ रावयल्लो देव तो. जोशुआच्या बुकांत तुज्या जिवितांत तो सूर्य रावन, वेळ रावन तुज्या जिवितांत तुजेर आशिर्वाद घालन तुका ह्या वर्सा डिस्टिंक्शन येवचें बरी करता की ना. पळय म्हळें, ना फादर म्हाका ह्या वर्सा बरोंक आनी कांय जायना. पूण देवाची मांडवळ दुसरीच म्हळें. ताचे खातीर मागून हांगासर रेतीर करून तो गेल्लो घरा. आनी एग्जामाच्या आदल्या दिसा मोगाचें गांवार कलेगी समस्या आयली त्या वर्सा
आनी थंयसर परीक्षा पोस्टपोन जाली 2 हप्ते पोस्टपोन. ताणें आस्पत्रेंत 1 हप्तो करशिल्लो, ताका 2 हप्ते सर्ती मेळ्ळे. 2 हप्त्या उपरांत परीक्षा बरयतना ताणें 80-85% मार्क्स येता म्हण चिंतले. 88% ऑलमोस्ट 90% मार्क्स काडून तो पास जालो. हालेलुया. आनी उपरांत बऱ्यांत बरें काम मेळ्ळें. आतां दुबय वचून बरें काम करना आसा. बायले भुरग्यांक सांगता तो आसा गांवाक आयल्यार येवन देवाक अर्घ होगलाप दिता. हालेलुया. सूर्य रावता मोगाच्यान, वेळ देव फाटीं घालता. तुका जर तर बाती आनी विस्वास आसा आनी आमी वाचता 4 अजाप थंयसर हेल स्टोन म्हळ्यार खऱ्यांचो पावस, आली कल्लुगळ म्हणटात. पावस आयिल्ल्या वेळार तें बर्फाचे कुडके आकाशांत पडचे. जेन्ना जोशुआ आपल्या साद्या इस्रायलीत लोकांक घेवन, ते व्हडले सैनीक न्ही, तांकां चड तरबेदी दिना, सादो लोक तो, ल्हान भुरगीं आनी स्त्रियो आनी दादले आनी सगळे झुजां वयता आसतना देवूच पळया तांकां जीख मेळचे खातीर आमरीत तांच्या दुस्मानाचेर ते बर्फाचे कुडके पावसा सांगाता पडोवन ते सैनीक आपापी नाश जातात आनी कांय गरजे म्हण पडोना. आनी 5 आमी वाचता मोगाच्यान थंयसर जॉर्दानाचे उदक परतून वळाशें करता सर्वेस्पर देव. जोशुआच्या बुकान 4 वर्सांत 18 बळेर. आनी 6वें अजाप जावन आसा. आय म्हणलें एक शहर, तें ताचेर जीग जोडूंक, ताचेर जैत ओडूंक, ताचेर यशस्वी जोडूंक इस्रायलीत सगळे पुरो जाल्ले. आनी तो पुरो जाल्ल्या वेळार देवा कडेन मागता आसतना देवा आमच्या सैनिकां सगळ्यांक पुरो जाला आनी झुजाक ते तयार ना. देवान म्हळें केवळ तुजो भालो त्या आय गांवाक तुवें दाखयल्यार पुरो. आनी तेन्ना तो कशें हांव तुमकां जीक लाभयतलो पळय म्हण. आनी तशेंच केलें जोशुआन. तो भालो केवळ त्या आय म्हणल्या गांवाक दाखोवन ताणें मागणें करता आसतना उजो पेटलो त्या शारांनी, आय म्हणल्या गांवांनी उजो पेटोवन आनी ते नासले आनी इस्रायल जिखले. आनी 7वें जावन आसा बडगाचेर आय सांगाता मेळोन इस्रायलींतांक सोलवंक नाश करूंक आयिल्ल्या वेळार आमी वाचता 11व्या वर्सां 6व्या वळेर तावन 8वी वळ पर्यंत सर्वेस्पर देव त्या सगळ्या रायांक सांगाता चलवयता आनी इस्रायलींतांक जीख लाभयता. अशें मोगाचें न्हू, देव आमच्या पक्षान आसा जाल्यार आमच्या जिवितांत आशिर्वादा वयर आशिर्वादा मेळटात, बेसांवा वयर बेसांव मेळटात. आमी मात्र आमकांच आमी पवित्र करून देवाच्या हातान समर्पण दिवचें. तर मोगाचें आज आमी नियाळ करया पवित्रपण म्हळ्यार कितें, भाग्यवान जावचें म्हळ्यार कितें. पयली संगत मोगाचें आमच्या नियाळाक जंय आमी संपूर्ण जावचें या परिपूर्ण जावचें. होलिनेस इज होलनेस. होलिनेस HOLINESS. पवित्र जावचें म्हळ्यार होलनेस WHOLENESS. संपूर्ण जावचें. मातेवाच्या वांजेलांत 5व्या वर्सांत 40 आनी 8 वळेर वाचता. मॅथ्यू चॅप्टर 5 वर्स 48. जसो तुमचो सर्गीचो बाप संपूर्ण आनी परिपूर्ण गी, तुमी जायचे संपूर्ण आनी परिपूर्ण. हालेलुया. मोगाचें न्हू, सर्गीचो बाप सोर बरो, सोर सत्यवंत, सोर बुकसूचो, सर नितळ, सर शांतीचो, सर समाधानाचो. तर देवाची भुरगीं जावन आसले आमी, आमची नदर, आमची दिश्ट, आमचो तो उद्देश ध्येय आसा जे हांवें चड पवित्र जायचें म्हण. आमी पवित्र म्हणून न्ही, आमी अस्कत मनशां, संवसारी मनशां, रक्तमासाची आमी चुकोन पडटा. पूण आमचे प्रयत्न जायचे चड पवित्र जावंक, चड भाग्यवंत जावंक, चड बुकसूंक, चड काकूत दाखोवंक, चड सेवा दिवंक. तेन्ना मोगाचें न्हू, देव म्हज्या तुज्या जिवितांत आमकां पवित्र करता, भाग्यवंत करता, मात सर आशिर्वादान नेटयता. दुसरें जावन आसा होलिनेस इज ए कमांड. पवित्र जावंक मोगाचें देवान दिल्ली आज्ञा जावन आसा. सांत पेद्रूच्या पहिल्या पत्रांत 1व्या वर्सांत 16व्या वळेर आमी वाचता. 1 Peter chapter 1 verse 16. Be holy just as your Lord God is holy. जसो तुमचो देव पवित्र की तुमी जाया हरी एका संगतीनी पवित्र. देवा मुखार येता आसतना मोगाचें आमी पवित्र जायचे. आनी तिसरें पवित्र आत्म्याचो पात्र. रोल ऑफ द होली स्पिरीट. उडासरा मोगाचें न्हू, आमकां पवित्र करचें पवित्र आत्म्यान. पवित्र आत्म्याक आमी आपयतस पवित्र आत्मा ताच्या उज्यान आमचें मन नितळ करता, आमचें काळीज नितळ करता, आमचे हात पांय सगळी कूड आमचें जिवितच नितळ करता. देखून रोमाकारां बरयल्ल्या पत्रांत 8व्या वर्सांत 9व्या वळेर आमी वाचता. रोमन्स चॅप्टर 8 वर्स 9. देवाचो पवित्र आत्मा तुमचे थंय जी येता होय जाल्यार तुमच्या रक्तामासाच्या अपेक्षे प्रमाणे चला नाकात. हालेलुया. मोगाचें थोड्या दिसां पयलें दैवीक रित्र मंदिरांत आमाल्यांची रेते दवरली. वी केप टे रिट्रीट फॉर द एडिक्ट्स. जायत्या वायट संवयांक वळख जाली. हे वायट संवय म्हळ्यार केवळ सोरो मात न्ही, थोडे फॉर्नोग्राफी वायट पळोवचें, आपणा इतले वायट करणी करची, आनी थोड्यांनी फटी मारची, आनी थोड्यांनी केताळ्या बायले भुरग्यांक मारची, या
थोडे बायले आसा गोवांक मातशें गाडी शिराप दिवचें सगळचें हेरां सांगता सोरचें लुटचें सबार तरांचें वायट संवय संगीत ते 7 महापातकां आसात ह्या 7 देंवसार म्हणटात बळे गर्व अहंकार आनी ताचें दुसरें आबलेस आनी तिसरें आबस्वार्थ 4थें जावन आसा पोटांत बन 5वें जावन आसा वय काम आतुराई आनी ताच्या उपरांत आळसाई आनी ताच्या उपरांत कितें मोसोरू आनी क्रोध हे असले वायट संवयांक वळख जाल्ल्यान म्हाका जेन्ना पवित्र आत्म्याच्या अभिशेका काल सुटका दिवंक म्हाका जेन्ना दैवीक रित मंदिरांत रित दवरली जायते जाणांक बरेंपण लाभलां तुमकांय खंडीत जावन बरेंपण लाभतलें ये एक बरी कन्न रितेर करा कित्याक रोमाकारां बरयलें पत्र 8 वर्स 11 वोळ म्हणटा रोमन्स चॅप्टर 8 वर्स 11 सोम्या जेजू क्रिस्ताक जिवंत उठयलेलो देवाचो आत्मो तुमचे थंय जियेता वय जाल्यार सोम्या जेजू क्रिस्ताक मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयलो तोच पवित्र आत्मो तुमचे विनाशी कुडी देवा सारके अविनाशी कर्ण तुमकां रुपांतर करतलो हालेलुया प्रेज द लॉर्ड देखून म्हाका कितले आमी पवित्र आत्म्याक आमचे ते आमी स्विकार करता स्वागत करता आपणायता तो पवित्र आत्मा आमकां कितें करता जशें जेजूक ताणें जिवंत उठयलो आमी पातकाक मरतले आमच्या वायट सवयांक आमी मरतले आमच्या रक्तमासाच्या वनवण्याक आमी मरतले आनी पवित्रपणाक भगवंतपणाक नव्या जिविताक पुनर्जिवंत जिविताक म्हाका आमी चड आनी चड अविनाशी जावन रुपांतर जातले हालेलुया देखून 4थो विशय जावन आसा पवित्र जावचें म्हळ्यार रुपांतर जावचें होलिनेस इज ट्रान्सफॉर्मेशन रोमाकारां बरयलें पत्र 12 वर्स 2 वोळ रोमन्स चॅप्टर 12 वर्स 2 ह्या संवसाराची साल तुमी आदारी नाकात बदलाक तुमची मनां नवी जावन दी हालेलुया कितली अपुरबायची उतरां तुजें मन नवें जावन दी तुजी चिंतना नवी जावन दी तुजो मनोभाव नवो जावन दी तुजें काळीज तुजी भोगणां तुजे संबंध नवे जावन दी तुमच्या जिणयेचें रुपांतर जावन दी तेन्ना देवाची खुशी कितें म्हणून सोदूंक काडूंक तुमी पावतल्यात आनी त्या प्रमाणे जियोंक तुमी शकतल्यात हालेलुया आनी आतां 5सो विशय जावन आसा म्हाका पवित्रपण म्हळ्यार एक नितीवंत जिवीत सता नितीचें जिवीत जावन आसा होलिनेस इज अ रायचियस लिवींग हेब्रेकारां बरयलें पत्र 12 वर्स 14 वोळ म्हणटा हिब्रूज चॅप्टर 12 वर्स 14 सगळ्या लागीं समाधानान जियोंक तुमी प्रयत्न करा आनी भाग्यवान जावंक सोदा तेन्ना मात्र देवाक तुमी पळोवंक शकतल्यात प्रेज द लॉर्ड हालेलुया म्हाका आमकां हरी एकल्या मन आसा देवाक पळयचें न्ही आमकां हरी एकल्या मन आसा देवाचो अनुभव जायचे आमकां हरी एकल्या मन आसा देवान म्हजेर आशिर्वाद घालचे तुजेर आशिर्वाद घालचे तुमी मागले सगळें मेळाचें नोड आसतला देवान कितें आशोवचें आमी सगळ्यां लागीं समाधानान जियेचें सगळ्यांक बक्षीस जाय सगळ्यां लागीं राज्य जायचें सगळ्यां लागीं बक्षणां मागा जाय सादी बळी जिणी जिवन भाग्यवान जायचे आमचे संबंध पवित्र जायचे तेन्ना देवाचो अनुभव करूंक आमी सकतले वी विल बी एबल टू सी द ग्लोरी ऑफ गॉड वी विल बी एबल टू एक्सपिरियन्स द प्रेझन्स ऑफ गॉड आनी 7 जावन आसा 6th पॉयंट इज देर पवित्र जावचें म्हळ्यार पातकांतावन नितळ जावचें क्लेन्सिंग आवरसेल्व्स फ्रॉम sin जो आमचें पयलें पत्र 1 अवसर 9 वोळ 1 जॉन चॅप्टर 1 वर्स 9 जसो आमचो देव उजवाडांत आशिल्ल्या बरी आमी उजवाडांत आसांव जाल्यार तेन्ना काल जाता जेजूचें आमोलीक रगत आमकां सर पातकांतले आनी खोटेपणांतले आमकां नितळ करतले हालेलुया प्रेज द लॉर्ड म्हाका आमी देवाचो अनुभव जोडूंक जायते काय वावंट काडचे म्हणना केवळ आमी काळो कथन उजवाडाक आयल्या जालें खंय पातकाची तुका एक अवकाश आसा त्या अवकाशांतल्यान भायर येचें खंय पातकाचें वातावरण आसा तें तावन भायर येचें कसले संबंध आसात जर तुका मोबायल कारण जाता वॉट्सॅप कारण जाता प्लीज डिलीट दॅट वॉट्सॅप ते इंस्टाग्राम कारण जाता या वेबसायट्स कारण जाता ते तुजें अंतर्जाळ इंटरनेट कारण जाता या कोणी तुजो संबंध कारण जाता इश्ट कारण जाता तांत इश्टागातच तूं खाण सोडणे तांत तूं भायर येणे तूं देव उजवाडांत आसल्या बरें तूं उजवाडा आयल्यार पुरो तुजो काळोख नपय जातलो सोमी जेजू सर तुजी पातकां बसकिता कितलीं पातकां तुजें ती आसूं दी मोरा पर्यंत म्हाका अकरेचे घडये पर्यंत आमकां पातक रडोवन जिणी बदलूंक अवकाश आसा 7th पॉयंट हो 7वो विशय भोव अपुरबायस जावन आसा पवित्रपण म्हळ्यार देवाचें हाजेरपण पवित्रपण आनी हाजेरपण पवित्रपण आनी दैवीक हाजेरपण सांगता वता होलिनेस एंड गॉड्स प्रेझन्स देखून म्हाका दैवीक रिती मंदिराक आयिल्ले लोक म्हणटा फादर थंय भितर येतना आमकां एक विशेश अनुभव जाता फादर देर इज अ ग्रेट औरा म्हणटात AURA औरा कित्याक हांगासर म्हाका हजारांनी लाखांनी लोकांनी येवन मागणें करतात देखून हे मागणें केल्याचो एक अनुभव आसा हे मागणें केल्याचें एक वातावरण आसा मासली पळयतना सयत थंयसर आमकां मासलेचें तळें आसा
ती एक व्हडले धवे धवे मासले हाडल्यात. ताका गौरमी म्हणटात, जायंट गौरमी. तांकां आपयल्या पुरो गौरमी गौरमी म्हळ्यार ल्हव ताळ्यांत कितले पोंदा आसले ल्हव वयर येतात. तांकां आतां दुसरे मासले आसात. पूण म्हाका त्या मासल्यांक पळयतनाच एक विशेश दैवीक अनुभव जाता. कासव आसा तळ्यांत आनी जायते डक्स आनी स्वान आसात थंयसर, आनी आमचे लव बर्ड्स आसात, आनी दुसरी सुकणीं आसात, व्हडले उदकाचे तळे आसा, जायते माडयो आनी कितें फुलां झाडां आनी कितले अपुर्बेचे तोट आसा आनी कितले अपुर्बेची बिल्डींग आसात, आनी सगळें वातावरण कितल्या मागण्याचें. पवित्र जावचें म्हळ्यार देवाच्या हातेरपणान प्रवेश जावचें. मातेवस वांजेल 5:8 वळ हांगासर अखेर करता. मॅथ्यू चॅप्टर 5:8. नितळ मनाची कितली भागी तांकां देव पळोवंक मेळटलो. नितळ मनाची मोगाच्यान दोळे आमी नंबया. नितळ मनाची कितली भागी, परतून परतून सांगा, नितळ मनाची कितली भागी देव तांकां पळोवंक मेळटलो. वय सम्या, म्हजें काळीज मन नितळ ना, म्हजे हात पांय नितळ ना, म्हजे संबंद नितळ ना, म्हजी चिंतनां नितळ नात, म्हजी उतरां नितळ नात, म्हजे कर्ण्य नितळ नात, म्हजें फाटलें जिवीत नितळ ना. पूण सम्या तूं म्हाका नितळ करूंक शकताय. सम्या तुज्या आमोलेक रक्तान म्हाका तूं नितळ करूंक शकताय. सर्गेंचे बापा, तुज्या मोगांत म्हाका पवित्र करूंक तूं आशेताय. पवित्र आत्म्या, तुज्या उज्यान म्हाका पवित्र कर. म्हजें काळीज देवाच्या मोगान जाळा शंकर. सम्या थंय सांतीसेम त्रिंदा थंय एकवटान जियोंक मरिया माया बरी, सांता भक्ता बरी, आंज बरी जियोंक फोव कर. सर्गेंचे बापा, दिव्य वाणी लायव्ह ह्या मागण्याच्या कार्यक्रमाच्या सर विक्षकांचेर आशिर्वाद घाल बापा. कोणाक विशेष कश्ट आसा बाबा, आंगान दूख आसा, ती दूख हळू कर बापा, ती दूख गूण कर बापा. कसलीय पिडा आसल्यार गूण कर बापा. वय कोणी थंयसर मागोन आसा कॅन्सर पिडेस्त, तूं येस घडये सम्या जेजू थंय गूण जाताय. तूं भावार्थान पातये जें कितें तुवें मागलां तें तुका मेळ्ळांच म्हूण सत्वान तें तुका मेळटलेंच. काम नातली सबार जाणां 30 जाणां मागोन आसात. तूं काम मेळटलेंच म्हूण पातये आनी तुजें काम जातलें. कोणी थंयसर मागोन आसा जानेवारीच्या पयल्या हप्त्यान थंयसर तुका काजार आसा, काजाराचें कार्य कशें जातलें म्हणून, आनी तुका व्हंकलेक चड मेळोंक जावना, तें गांवांत आसा कितें जातलें म्हण. पूण देव तुका सक्कळ संगती तुज्या बऱ्या पडशें करता. तूं मागण्यांत राव आनी तुज्या व्हंकले कडेन तूं मागण्याचे संगती उलय, पवित्र पुस्तका विशयान ती उलय, आनी देव तुजेर आशिर्वाद घालून आसा. कोणाकी प्रमोशन जायचें म्हण आशेता, देव ताका प्रमोशन फोव करता. सर्वेस्परा देवा तांकां प्रमोशन फोव कर. कोणाकी भुरग्याचे देणे आशेतात, भुरग्याचे देणे फोव कर. आनी कोणाकी गर्भांत बाळशें आसा पूण तें बाळशें तें सारकी वाडना, ताका अबॉर्शन करचें म्हणटा. धाकटेर सर्गीचे बापा अबॉर्शन करची गरजूच पडो नजो बापा. त्या बाळशाक तूं बऱ्या भलायकेन राख बापा. सुरक्षीत त्या भुरग्या बाळान जावंक, त्या भुरग्याक ल्हान व्हड जावंक फोव कर बापा. भुरग्याचे देणे नातल्या भुरग्याचे देणे दी बापा. बरेचशे शिकच्या भुरग्यांक तातूंत तांकां पास कर, उत्तीर्ण कर, बरो फुडार फोव कर बापा. कोण मागोन आसात हर एका तांच्या गरजांनी पाव बापा म्हूण तुज्या लागीं हांव परत तर मागतां. आमेन, आमेन, आमेन. सर्वेस्पर तुमचेय सवे आसो आनी तुमचेय सवे आसो, आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. जेजू राया मोगाळ इश्टा करता स्तुती आराधा. जेजू राया मोगाळ इश्टा करता स्तुती आराधा. देव तूं आमचो आमच्या काळजांत सर्पण करता नमस्कार. जियोन आसाय आमच्या काळजांत सर्पण करता नमस्कार. हालेलुया, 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 हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. मोगाच्यानो दैवीक लोरेत्र मंदिरांत हांव आसा. दैवीक लोरेत्र मंदिर मुल्कींत आसा. मुल्की तावन 2 किलोमीटर पयस मुल्कीचें रेल्वे स्टेशन आसा. बॉम्बे तावन येतल्यांक, केरळ तावन येतल्यांक, बेंगलोर तावन येतल्यांक मुल्की स्टेशनार देवल्या पुरो लगींच. आनी हांगा तावन केवल 1 किलोमीटर आमी पडला गेल्यार इफ यू गो टू द वेस्ट देर इज अ मुल्की बस स्टँड. एक्सप्रेस बसांचे ते नॅशनल हायवे
न्यू दिल्लीतून ट्रिवेंड्रमाक वयचें बॉम्बेतून येतले आनी बसार आयल्यार मुल्की थंयसर देवल्या थंयतून केवल 1 किलोमीटर मात्र किन्नीगोळच्या रस्त्यार दिवायन कॉल सेंटर आसा. तुमी येया, हेरांक आपण हाडा, हांगासर दैवीक अनुभव जोडा, देवाचें आशिर्वादां जोडा, जें कितें तुमी मागता सगळें देव तुमकां हांगासर दितलो. हप्त्याचे रेतीर आसात, 3 दिसांचे रेतीर आसात, इंग्लिशांत आसात, कन्नडांत आसात, कोंकणींत आसात रेतीर, आनी कावन्सिलिंगाक अवकाश आसा, तुमकां विनवणी घालून मागण्यो करूंक अवकाश आसा. हांगासर येवन रावोंक अवकाश आसा, रेतीरीक मात न्ही, अशेंच येवन रावोंक मौनपणांत रावोंक अवकाश आसा. 40 दीस, थोडी जाणां 2 म्हयने, थोडी जाणां 3 म्हयने सयत हांगासर रेतीरेंत रावून देवाचो अनुभव सोडटात. तुमकां सगळ्यांक हांव मोगान स्वागत करता. म्हजो सगळो विवर, एड्रेस, फोन नंबर, हांगा येवची रीत सगळी तुमकां वेबसायटीचेर मेळटा. तुमकां देव बरें करूं.